समेस्त पळोवप्यांक मायमोगाचो उर्बेभरीत येवकार. प्रादेशीक खबरां विभाग पणजी दूरदर्शनच्या ह्या खास्या आवृत्तीन तुमकां आमकां सांगपाक खोस भोगता की विकसीत भारत ही मोख धरून भारत सरकारा वतीन 15 नोव्हेंबर ह्या दिसाच्यान जवळ जवळ 2.5 महिने 25 जानेवारी 2024 मेरेन ही यात्रा देशभराचे भ्रमण करपाची आसा. आनी हे संदर्भान विंगड विंगड उपक्रम घडोवन हाडपाचे आसात भारत सरकारा वतीन आनी पुराय देशभर हे कार्यावळी चलतल्यो. चड वेळ जावना हे कार्यावळीचे सुरवात जावन आनी हे जे रथ जे आसात ह्यो ज्यो गाडयो ज्यो आसात त्यो देशभराचे भ्रमण करत आसा. हे थोडेशे काळान आमी जर एक नजर मारत एक आढावो घेयात बारीकसो जाल्यार आमकां दिसून येता की वट्ट 40,000 ग्रामपंचायती मेरेन आज तांचो प्रवास आज मेरेन तांचो प्रवास जाल्लो आसा. जवळ जवळ 1.5 करोड किलोमिटर यात्रा देशभरान आमच्या ती प्रवास ताजो जाल्लो आसा आनी तो प्रवास चालूच उरतलो. आमी हो जो प्रवास आज मेरेन जाला आनी हो कसो सो फुडें वतलो हाजेर एक बारीकसो आढावो घेवपाचो पणजे दूरदर्शन केंद्रा वतीन प्रयत्न करतात. आनी त्या निमतान आज आमचे बरोबर पणजे दूरदर्शन केंद्राच्या स्टुडियोन दैनीक नवप्रभाचे प्रमुख पत्रकार म्हणया आमी तांकां प्रमोद बाब ठाकूर आयिल्ले आसात तांचो आमी उपकार करतात. नमस्कार सर. नमस्कार. हय, आतां जशें आमी आतां घोशणा केली आमचे पळोवप्यांक सांगलें की ही जी पळय यात्रा आसा हाका खूब व्हडली मोख आसा आनी तातूंत प्रधानमंत्री खुद्द जशें आमी आज खुद्द पळयलें प्रधानमंत्र्यान लाभार्थ्यां कडेन थेट संवाद केलो आनी हातूंत विंगड विंगड राज्यां आयच्या हातूंत जर आमी पळयत न्हय जाल्यार आमचे कडेन गुजरात चंदीगड दक्षीण भारतांतले कर्नाटक पूर्व भारतांतले बिहार अशी विंगड विंगड राज्यांतले लाभार्थी दादले बायलो तरूण मंडळी आनी आमचे सिनियर सिटिजन हे सगळे आशिल्ले. पयले सुवातेर तुमकां आमी विचारूं सोदता की तुमी एक पत्रकार फोर्थ इस्टेट म्हणटात ताका तातूंतल्यान जी पळय ही जी यात्रा सुरवात जाल्या तुमी हाजे फाटलो तुमी कितें उद्देश असो दिसता तुमकां असो? पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांणी विकसीत भारत 2047 ही एक मोख दवरल्या की ह्या तारखे पर्यंत देश विकसीत जावपाक जाय, देशाची अर्थवेवस्था सुदारपाक जाय, $5 ट्रिलियन हेजे वयर अर्थवेवस्थेची मोख दवरल्या. तर हे उद्दिश्ट गाठपा खातीर गांवांचो विकास जावपाक जाय. आमी पळयलें जाल्यार अशें दिसता की देशातले अनेक गांवां भितर साधन सुविधा लोक कमतरता आसा, लोकांची गरिबी आसा. तर ही साधन सुविधा विकास गरिबी हटाव हे करपा खातीर लोकांचे जे समस्या आसा ते पयले सोडयल्यार तरच आमी विकासा कडेन वाटचाल करतले. तर त्या खातीर केंद्र सरकार ताणी अनेक योजना वेगवेगळ्या विंगड विंगड टप्प्या वयल्या लोकां खातीर तयार केल्ले आसा. तेजे भितर गरिबीचे कमी करप, लोकांचो जीवनमान सुदारपाचो उद्देश. आतां ह्यो योजना तयार केले म्हणून जायना, कागदार दवरून जायना, तर त्यो सगळ्यो योजना लोकां पर्यंत पावपाक जाय. लोकांक पर्यंत सरकारी यंत्रणा आसा तेंचे मार्फत बेगीन पावत अशें तेंकांय दिसना म्हणून ते कितें तेंच्यांनी अशें थारायलें की चड लोकां पर्यंत वयतलो जाल्यार कितें तरी मोहीम हाती घेवपाक बरोबर. आनी त्या उद्देशांतल्यान तेंच्यांनी वेगवेगळे सुरवातीक तेंच्यांनी कोविडा नंतर स्वयं भारत म्हणून हे केल्ले अभियान सुरू केले. त्याच अंतर्गत हे आतां हे अभियान आसा आत्मनिर्भर भारत तेज्या त्याच हेच्या भितर हय त्याच अनुशंगान आतां ही यात्रा सुद्दां त्याच विकसीत भारत करपा खातीर आसा. म्हणजे हेज्यातल्यान लोकां पर्यंत योजनांची सगळी माहिती लोकां पर्यंत पावतली, ग्रामीण भागात पावता, लाभार्थी वाढचे हय. आणि ते तरच लाभार्थींक आतां कितें आसा सगळ्यात लाभार्थींक लोक गरीब आसा सगळेच जण कितें
हे पळयना पेपर वाचिना किंवा टीव्ही पळयना थोडे लोक कितें आपले काम केले आसा थंय तांकां ती माहिती नसता ती माहिती दारा पर्यंत पावत जागृताय करपाची लोक फुडें येवपाक शकता ताज्या खातीर तांचो ही यात्रेच्या माध्यमांतल्यान पळय म्हणजे गांवांत आतां ते वयता थंय कितें करता सगळे तांचे कार्यक्रम आसा थंय ते डायरेक्ट प्रेझेंटेशन करता बरोबर सरकारचे जे वेगवेगळे अधिकारी आसा वेगवेगळ्या खात्यांचे आसा कृषी असत किंवा मच्छीमारी असत आरोग्य असत ह्या वेगवेगळ्या खात्यांचे अधिकारी असा समाज कल्याण असत तर ते आपल्या योजनांची माहिती लोकां मुखार दवरता बाबा अमूक तरेचे असा कोणाक घर ना ताका प्रधानमंत्री योजने सकयल घर बांधपाक मेळटा मागीर कितें तेजे नियम कितें असा ते तेंचे मुखार अटी कितें असा ते लोकां मुखार दवरता समज एखादो नागरीक ताका दिसता अरे आपूण हेचे भितर बसता जाल्यार तो अधिकाऱ्यां कडेन वचून संपर्क साधपाक शकता कागदपत्रां कितें ते अधिकारी कडून करून घेवन आपलें काम मार्गी लावपाक शकता हेजेंतल्यान कितें जातलें की जेका घर ना ताका घर मेळपाक शकता आयज खंय उदकाचे प्रोब्लेम आसा तर त्या लोकांक कितें आता अधिकाऱ्यां कडेन मांडले जाल्यार कितें तरी सुट्टा न्हू बरोबर म्हणजे तेंचो समस्या तेजेर तोडगो आतां तशें तुमी म्हणलें प्रमोद बाब की तुम्ही आता म्हणले पळय दरिद्र रेशे सकल आमचे गेल्या एक दशकान जवळजवळ 13 करोड लोकांक आम्ही तातूंतल्यान वयर काढले हो एक स्टॅटिस्टीक असा म्हणजे 13 करोड म्हणजे थोडे थोडे देशाची ही जनसंख्या लोकसंख्या असतली कळ्ळें न्ही एक झाले दुसरे म्हणजे आता तुम्ही म्हणले तशें ह्यो ज्यो पळय योजण्यो आसा तुम्ही आता घराचो उल्लेख केलो पळय घर बांधून दिल्या जवळजवळ 4 करोड घरां बांदल्या देशान आमच्या म्हणजे पयलीं तांकां घरांय नाशिल्लें आनी आमी अशें म्हणटा अन्न वस्त्र निवारण हें मूळभूत मनशाचे अधिकार कशे आनी प्रत्येक देशाचे हें जापसालदारकी आसता की तांणी ते आपल्या नागरिकांक मेळून दिवचेच आतां आमकां जवळ जवळ आतां 75 वर्सां जालीं आमी अमृत कालान आसा आनी तशें तुमी आतां म्हणलें उरिल्ल्या 24-25 वर्सांनी देश 100 वर्सांचो जातलो कळ्ळें आनी प्रधानमंत्र्यांनी एक आनी एक म्हणला आज तांणी तुमी आतां आमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें दूरदर्शनाचेर तांणी म्हणलें पळया की आज जो 15-16 वर्सांचो भुरगो आसा तो कालांतरान 24 वर्सांनी तो 40 वर्सांत जातलो म्हणजे देश जेन्ना 100 जातलो की ता 40 वर्सांत जातलो ताज्या हातान ती धुरां आसतली सुत्रां आसतली हाजेर तुमी तरणाट्यांक अपील कशी केली प्रधानमंत्र्यान करपाचो हें घेतला हांवें प्रधानमंत्र्यान बरें सांगलें की फुडें देश आतां फुडें वयतलो युवकूय फुडें वयतले आयज युवक कितें आसा तर तांकां दिसता की युवकांनी फक्त नोकरेच्या फाटल्यान वयचें न्ही बरोबर त्यांनी ज्यो योजना आसा तेजे भितरल्यान लाभ घेवचो तेजे भितरल्यान तेंच्यांनी वेवसाय खंयचो तरी करचो खंयचे शेती कडेन वळचे तांच्यांनी गुजरात मदल्या एका युवकाशी संवाद साधलो जो युवक कितें आसा मुंबईन काम करतालो बरोबर थंय काम करतालो पूण तेणी तो शिक्षीत आशिल्लो बरो तांत्रीक शिक्षण घेतलो भुरगो ताणें कितें केलें ती आपली नोकरी सोडली ताणें आपल्या गुजरात थंय गेलो आयज तेजे वांगडा पंतप्रधानांनी संवाद सुद्दां साधलो ताणें आपलें कितें मनोगत व्यक्त केलें की आपणाक कसो फायदो जालो आपूण कृशी योजना शेती सुरू केली कितलीशी सबसिडी ती 3.5 लाखांची सबसिडी सुद्दां तेणी मेळयली ती सबसिडींतल्यान तेणी ट्रॅक्टर घेतलो आनीक जी उपकरणां यांत्रीक शेती आयज कितें आसा तुका पयली सारकी शेती करून जायना तर यांत्रिकीकरण जालां शेतीचे तुजे कडेन नवे कितें आयज फवारणी करतलो जाल्यार तुजे कडेन यंत्र आसले बरें जाल्यार तूं कर आयज द्रोणाचो वापर जाता तर ते ही यंत्र सामग्री सगळी आसली जाल्यार तूं बरी शेती करपाक शकतलो म्हणून तेंच्यांनी सांगलें की तुमी फुडें तुमचे देशा खातीर तुमचें योगदान म्हणजे तुमी आयज कमयतले तेन्नाच देश फुडें वयतलो शेतकरी जेन्ना उत्पादन करतलो तेन्ना देशाची प्रगती येतली तुमी जेन्ना तुमचो कारखानो वेवसाय कितें करतले तेजे भितरल्यान तुमी आनी कोणाकूय रोजगार दितले तर तो आनी एक म्हणपाक लागलो तुमी स्वता दुसऱ्या कडेन काम करपाचें ना तर तुमी स्वताक कितें करपाक जाय की हें दिवपाक जाय नोकऱ्यो दिवपाक जाय मागीर तूं स्वता वेवसायीक पयलीं जावचो पडलो आनी कर्नाटकांतल्या एका लाभार्थी वांगडा तेणी संपर्क साधलो संवाद साधलो तर तो आयज मनीस आसा तेणी
मुद्रा लोन ही योजना आसा ते त्या सकल त्यांनी लोन घेतले आज तो तीन कामगारांक आपल्या काम देता तर हे सगळ्या युवका मुखार वसपाक जाय की युवकांनी केवळ आज नोकरे कितले फाटल्यान सगळे उठता ते नोकरेच्या फाटल्यान म्हणून नोकरे फाटल्यान धावून तुमचे जायना तर ते मेळयना म्हणटकच कितें निराश जावं जायना तर वेगवेगळे मार्ग आसा ते युवकांनी वेगवेगळे मार्ग स्विकारपाक जाय एकूच वाट नोकरेचीच वाट धरली म्हणून जायना आणि ती सरकारी नोकरी सगळ्यांकूच मेळटली अशें ना न्हू ना प्रधानमंत्र्याच्या हातूंतल्यान आमकां कळून येता की तांचो जो मोख जे आसा ती आमचे जे पळय तरणाटे आसा तांकां जॉब सिकर जावचे न्ही जॉब गिवर जावचे म्हणजे दुसऱ्या अर्थान जॉब क्रिएटर जावचो नोकरी तयार करचे आणि तुम्ही म्हणले तशें आनी एक पांच स जाणांक आपले बरोबर घेऊन फुडें वचचें तांकांय बी एक रोजगार उपलब्ध करून दिवचो हो तांचो हावेस आशिल्लो तर पंतप्रधानान आनी एक तांची येवजण आसा फीट इंडिया येवजण म्हणून ताजेरूय भर दिलो भरपूर कित्याक जो आमचे जर तरणाटे जर आज जर फीट ना ते तंदुरुस्त ना तांची भलायकी सारकी ना आनी तांचो मानसीक भलायकी म्हत्वाची आसा आयच्या युगान जर ही मानसीक भलायकी सारकी ना आज आमी पळयतात तुम्ही पत्रकार म्हणटकच तुम्ही बरयताय बी कितलेशे अपघात जातात कितलेशे तरणाटे दुसरे घुवे वखदाच्या बी हातून हे जाल्ले आसात फशिल्ले आसात हाजेर फीट इंडियाचेर उलयतना ताणी बरी मेसेज दिवपाचो यत्न केलसो दिसना तुमकां प्रधानमंत्र्यान हय आयची पिढी ही खंयच्याय व्यसनाधीन म्हणून जावं जायना तर ती देशाच्या विकासा खातीर ते योगदान युवा पिढीन दिवपाक जाय ते युवा पिढी तंदुरुस्त रावपाक जाय कित्याक आयुष्यमान भारत ही योजनाय त्यांची आसा तेजे भितरल्यान की कॅम्प घेतात ते तेजे भितरल्यान तपासणी करता निरोगी कशे रावतले युवक ह्याची ह्याचे मार्गदर्शन करतात करतात आणि वेगवेगळे त्यांचेच ह्या भितरल्यान तुम्ही मुखार कसे वयतले तर ती मानसिकता कशी बदलपाक जाय हेचो हे भितरल्यान ते प्रयत्न करतात की आता तू तू सुरक्षित उरलो जाल्यार तुमचे कुटुंब सुरक्षित उरतले घराबो सगळो सुरक्षित उरतलो जाल्यार तू जर बेशिस्तपणान गाडी चलोवपाक लागलो जाल्यार ते कितें जातले तुझ्या कुटुंबा कडेन मागीर त्रास जातले तांकां केन्नाय समज एक्सिडेंट जालो जाल्यार कोणाक त्रास जाता तर हे चिंतपाक जाय आज घुवळी वखदाचो इतलो वार मारो वाडला की सोंसपाचो ना बरोबर ती पिढी तातूंतल्यान भायर काडपाची भायर काडपाक जाय म्हणजे ते सकारात्मक दृश्टीकोण कसो बाळगुचो हय म्हणजे ते तेजे भितरल्यान कसे भायर सरपाक जाय तर तेजे खातीर तांकां योग्य मार्गदर्शन ते आरोग्य हेच्यातल्यान करपाचो यत्न आशिल्लो तांचो कित्याक आज आमी पळयतात तुमी पळयलां आसतले की आमचे 31 ऑक्टोबर आमचो सरदार पटेलांचो त्या दिसा जल्मदीस त्या दिसा रन फॉर युनिटी म्हणून हे जाता तातूंत लाखांनी हजारांनी लाखांनी अशें करोडांनी म्हणलें जाता देशभर तरणाटे तरणाटेच न्ही सगळे वयाचे लोक हे धांवतात आनी तातूंतल्यान एक बरो व्हडली मॅसेज ही आमच्या देशभर वता दुसरें आतां तुमी म्हणलें हाजें म्हणलें पळय तुमी तरणाट्याचे तातूंत तो रोजगार म्हणलो पळय तुमी तातूंत स्टार्टअपाचेरूय प्रधानमंत्री बरें भर दिता हय स्टार्टअप ते नवीन स्टार्टअप म्हणजे भुरग्यांनी येऊन युवकांनी येऊन आपले उद्योग सुरू करचे आता स्टार्टअप ही योजनाय सरकारने केंद्र सरकार जशी चलयता तशी राज्य सरकारूय चलयता म्हणजे त्यांना प्रोत्साहन देतात की तुम्ही या फुडे या त्यांना इन्सेंटिव्ह देता बरोबर भुरग्यांक ते कोण नवीन येऊन उद्योग सुरू करतले की त्यांना अनुदान देता आणि वेगवेगळी माध्यमं असा त्यांना सबसिडीज असतात त्याच्या भितरल्यान ते म्हणजे एक त्यांचे कडेन आकर्षित जावचे आणि दुसरे म्हणजे स्टार्टअपचा आकडो जो भारत देशान असा आमच्या तो खूपशे देश जे जगातले असा त्यांच्या पेक्षा खूप फुडें असा आणि आमचे थोडे स्टार्टअप युनिकॉर्न सुद्धा पाविल्ले असा म्हणजे त्यांचा दर्जो आणि वाढिल्लो असा आणि हातूंतल्यान आज सगळे जे पळय तरणाटे आमचे असा तरणाटे पिळगी ती चडशी आमचे सोशल मिडिया कडेन असता आणि तातूंतल्यान तांकां हें करप टार्गेट करप आनी ते बऱ्या मार्गा कडेन वळचे म्हणजे हातूंतल्यान तुमकां स्टार्टअप केलें की ना एम्प्लॉयमेंटाकूय तें मदत जाता
दुसरे आमचो महत्वाचो घटक जो आमचो देशाचो आसा जो 50% आमचो लोकसंख्येचो आहा तो म्हणटा आमच्यो बायलो भयणी कळ्ळें हाजेरूय पंतप्रधानान तांचे बरें हावेस आसा म्हणजे तांचे अशें तांणी दृढ निश्चय केला असो दिसता की हांकां कशेंय तरी आतां नारी वंदन कायदो आतां जालो तातूंत 33% आरक्षण आमच्या भयणांक मेळपाचें आसा विधानसभांनी आनी लोकसभेक कळ्ळें हाजेर तांचो भर आशिल्लो म्हणजे असो दिसता की बायलांक सुद्दां ते शेती वेवसाया कडेन वळोवपाचो म्हणजे आतां आसाच वांकडो वाडोवपाचो आनी हे दिकेन बायलांचें संघटन करप म्हत्वाचें हाजेर आपमजत गट म्हणटात ताजेर तुमी कितें म्हणटले देशभरांत आयज भरपूर आपमजत गट बायलांचे जाल्ले आसा हय सॅल्फ हॅल्प ग्रूप ते बायलांचे सॅल्फ हॅल्प ग्रूप स्वता कितें तरी पदार्थ तयार करता कितें तरी उद्योग वेवसाय करता आनी त्या ग्रुपांचे कितें आसा तेंची मिळकत तेजे भितरल्यान तयार जाता ती आपल्या फॅमिलीक मदत करपाची एक बायल सक्षम जाली जाल्यार तिजी फॅमिली सक्षम जाता ती कितें तरी जोडटा तिचो घरकारूय कितें तरी जोडटा त्या उद्देशांतल्यान कितें की आतां शेती कडेन शेती वेवसायांत जे लोक आसा तर तांकां सुद्दां मदत बायलां कडल्यान जाय पडटा आनी आयज कितें यांत्रीक शेती म्हणजे बायलांय करपाक शकता बरोबर बरोबर आनी ऑर्गेनिक फार्मिंग म्हणटकीच कितें ती मदत तांकां मेळ्ळी जाल्यार आनीक तेजी शेती वाडटली तेचें उत्पन्न वाडटलें तें कितें ल्हानशी शेती घेवन तो कितें म्हणटा मोठी भरपूर करा आनी तेजे खातीर भरपूर अनुदानूय दिता वेगवेगळे स्किमीस आसा तेंचे तांची मोख म्हणजे अशें आहा प्रमोद बाब की ते 15,000 आपमजत गटांक तांणी टार्गेट करपाचो हावेस दवरला तांकां द्रोण ही नवीन तंत्रज्ञान आसा ते तांचे कडेन सोपयतले म्हणजे आतां द्रोणांतल्या माध्यमांतल्यान कितें जातलें की तुजी पीक आसा तेजे वयल्यान कितें तुका फवारणी करपाक जाय कितें करपाक जाय ती पळोवपाक शेती कशी आसा कितें आसा ते त्या ह्या भितरल्यान ते सगळें द्रोणाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दिसता की हांकां शिकोवचें पडलें ना हांकां हें करचें पडलें एम्पावर प्रशिक्षण तांकां आतां खंयची गोश्ट आसली की खंयची योजना राबोवपाची आसली तांकां प्रशिक्षण दिता आनी दुसरें तांचे पळय तुमी आयकलां आसतलें लखपती सखी 2 करोड लखपती सखी करपाचें अशें टार्गेट आहा म्हणजे लखपती ह्यो बायलो स्वता आपल्या पांयार उबे रावपाक हे आत्मनिर्भर तांकां करपाचें म्हणजे ते स्वता कितें जोडपाक जाय तांच्या ती तेंच्यांनी डबल उत्पन्न करपाचे तांकां ते ती हे आसा तेंची ती एक बरी संकल्पना बरी आसा आतां बाब आमी आतां हे पणजे हांगा बसून सुदर्शन स्टुडियोन उलयता आमच्या देशांत 6 लाख गांव आसा हय आनी आमचो गोंय हे चडशे जरी 191 पंचायती आसल्यो तरी आमचो शहरीकरण बरेपैकी जालां गोंयांत आनी आमचे जे पळोवपी एकिणांक आमकां पळयता आसतले कळ्ळें न्ही भायलीं जे पळय राज्यां आसात तांची क्षेत्रफळ खूब व्हडलें म्हणजे उत्तर प्रदेशा सारके राज्य किंवां राजस्थाना सारके मध्य प्रदेशा सारके राज्य हातून ह्यो येवजण्यो हांचें कार्यान्वयन म्हणटात पळय ते करपा खातीर ही मोख तांणी हातांत घेतल्या आनी ते म्हणटात पळय प्रधानमंत्र्याची गॅरंटी म्हणटा पळय ते गॅरंटी की ते तुमची येवजण तुमकां गॅरंटीड मेळटली म्हणजे गॅरंटी आनी गॅरंटी हाजे तुमी कितें म्हणटा आतां आमी फाटले कितले 8-9 वर्सां पळयता खंयची समज योजना आसत घोशणा केल्ली आसत तिचो लाभ कोण गरजो आसा तांकां मेळटाच बरोबर घोशणा आतां मागीर थोडे कितें वाद विवाद बी करीत आसतले पूण तेजो लाभ खरें कोण आसा त्या लाभार्थींक गरजो आसा तांकां मेळटात ते अशें ना आतां केंद्र सरकारच्यो योजना आसा ते राज्यांत राबोवपा खातीरूय गोंय सरकारान सुद्दां आपले स्वयंपूर्ण मित्र आनी ते कमीत न्हू ते 250 सुमार मित्र आनी हय ते स्वता प्रत्येक शेनवारा तांकां काम दिल्लें आसा की तुमी पंचायतीन वचा लोक कोण येत तेंची कितें गाराणी आसा ते आयका तेंचे कितें प्रोब्लेम आसा ते आयका ते सोडया तर ते
हेज्या माध्यमांतल्यान कितें जालें, फाटल्या वर्सभरा भितर खुबशी योजना मार्गी लागले, कांय नवीन प्रकल्प, नवे बायलां सुद्दां हेजे भितर फूल शेती भितर येयल्या. आनी शेतकी खात्यान तर आमच्या ह्या वर्सा हय ह्याचे नाचणी आनी नाचण्याचे पीक मिलेटचे उत्पादन भरपूर वाडोवन ह्या वर्सा घेतला. वर्सूत आंतरराष्ट्रीय वर्सूत हे मिलेट्साचे तेजी तो अधिकाऱ्यांक कितें आसा ते आपली टीम सगळी धाडून त्यांच्यानी काम करून सुटसुटीत जाऊन जाय, सुटसुटीतपणान काम करून घेतला. आता ही हेज्यामुळे कितें आता आमच्याकडे विकासाचे इतर राज्यांपेक्षा आमच्याकडे पुढे आसा. आम्ही जर पळत न्ही, जसे आम्ही आता तुमकां 6 लाख गांव आसा आमचे, जवळजवळ 7.5 जिल्हे आसा. पहिली जे पळय आमचे स्वातंत्र्या उपरांत आज आम्ही 76-77 वर्सां सो प्रवास केल्लो आसा. पयलीं हे जिल्ल्यांक मागाशिल्ले जिल्ले म्हणटाले. तुमी पत्रकारितेन बरोसो वेळ काडला. आतां तांकां मागाशिल्ले जिल्ले म्हणना, आतां तांकां प्रधानमंत्र्यान एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स म्हणजे अशें तांकां नावलौकीक दिलां. म्हणजे तांचेय कॉन्फिडन्स वाडयला जिल्ल्याचे. प्रत्येकाचे कितें वयर सरपाक कॉन्फिडन्सय जायच पडटा. जिल्ल्यांक सुद्दां प्रत्येक मनशाक सुद्दां कॉन्फिडन्स दिलेत जाल्यार खंय तरी नाल्यार कोणाक हो कितें तरी तुवें बुस्ट दिवप. करेक्ट, बुस्ट दिवपाचें काम हे. आनी ते जिल्ले आमचे पळोवप्यांक आमी सांगता एकेणाक, जवळजवळ 118 जिल्ले अशे आसा वट्ट जे जिल्ल्यांनी खुबश्यो अश्यो मुळाव्यो ज्यो पळय जाय पडटा पळय सुविधा एका नागरिकाक, त्यो सुद्दां ना तातूंत थोडे कडेन. म्हणजे हे दिवपाचे सामकी काळाची गरज. कित्याक आम्ही 77 वर्सांचो प्रवास केलो आनी अजुनूय आमच्या देशांत ते जिल्ल्या मेरेन आमी पावूना अशे. म्हणजे ही एक योग्य बाब न्ही अशें कितें दिसना तुमकां? हय, ही सारकी. विदेशाचो विकास जातलो जाल्यार त्यो गरजो, मूळ गरजो थोडे जिल्ले फाटी उरून उपयोग ना. ते प्रत्येक मनीस फुडें गेलो जाल्यार विकास जातलो. मनीस फाटी उरलो जाल्यार विकास जायना न्हू. मनीस फुडें वयतलो जेन्ना गांव सुदारतलो तेन्नाच तो फुडें वयतलो न्हू. हय, आनी एक तांणी म्हणलां म्हत्वाचें, जें आमच्या प्रत्येक पळोवप्यान जे आमच्या ह्या खिणांक पळयता आनी युट्यूबारूय प्रोग्राम मागीर पळयतले, तांणी म्हणलां, तुमी आयकलां आसतलें की हे हातूंत एम्बेसेडर जाय दूत जाय. आनी एम्बेसेडर जावन तुमी कितें कितें कार्यावळी करता त्यो हाजेर घाला, सोशल मिडियाचेर. नमो एपाचेर घाला. हाजेर तुमी कितें म्हणटा, तुमकां कितें दिसता ह्या संदर्भांत, ही कशी दिसता तुमकां? ही तांची संकल्पना बरी आसा की आतां आमी कितें काम करता तर ते काम आमी आमचेच कडेन दवरता. आमी ते खंय तरी फुडें मुखार ते काम केलो की तेजे एक बारीकसो व्हिडियो तयार केला, तो अपलोड केलो खंय तरी जाल्यार तो खूब बरोबर. तो कितें पंतप्रधान कितें म्हणटा की तुमी कितें काम करता ते आपल्या नमो एपाचेर हें केलां, मागीर त्या एपा वयल्यान ते आनीक ते लोकां पर्यंत. कित्याक थोडे अशे जे लोक आसतले, जावं तरणाटे, जाणटे किंवां नेणटे, अशे प्रोजेक्ट करून हाडटले की तातूंतल्यान आनी खंयचेय कितें व्हडलें निर्माण जावंक शकता, स्फूर्ती मेळटा दुसऱ्या, ते फुडें वचपाचें कितें हें आसा तें घेवन फुडें वचपाक शकता. म्हणटकच ते संदर्भान न्ही आज आमी पळयत न्हय जाल्यार एम्बेसेडर अशें दूत निर्माण जालें की ना, मागीर तांचो तो कार्यावळ आसता मन की बात, हातूंत सुद्दां हें जिक्र जावं येता. आतां आमचे गोंयचे सुद्दां कितलेशेच, आमचो सागर नायक कावी आर्ट, ताजी सुद्दां जिक्र जाल्ली आसा. ते सागर नायक आमी आतां सांगपाक शकता की तेका जेन्ना आतां प्रसिद्धी मोदी मन की बाता नंतर तेका चड प्रसिद्धी मेळ्ळ्या. पयलीं तो कोण वळखत नाशिल्लो, पावण्यार पावलो डायरेक्ट. हां, राष्ट्रीय पावण्यार पावलो तेका पयलीं कोण वळखत नासलो. कावी आर्ट हें पासून खबर नासलें कोणाक कितें म्हणटा तें सुद्दां खबर. हां, पूण आतां लोक म्हणपाक कावी आर्ट कितें तें आतां पळयतात लोक. बरोबर, हेजेर हें मारून ती ही की तो मनीस फुडें वयता. अवेरनेस, जागृताय, जागृताय. आनी हे युगान, ज्या युगान आतां सोशल मिडिया इतले एका लेवलार पावल्या, तातूंत लोक जरूर हाजी नोंद घेतलेच. आतां न्ही जेन्ना आमी हो उदरगत पळयतात पळय, पंतप्रधान एक शब्द वापरतात, सॅच्युरेशन पॉयंट म्हणटात ते इंग्लिशीन हो शब्द आहा. म्हणजे ह्यो येवजण्यो ज्यो पळय भारत सरकारच्यो आसा, विंगड विंगड शेकड्यांनी आसतल्यो येवजण्यो, आमकां आतां वेळ ना त्यो येवजण्यो हांगा
आमची पळोवपा मेरेन पावोवपाची पूण सगळ्यो येवजण्यो आसा पूण हो सॅच्युरेशन पॉयंट म्हणटा पळय प्रत्येक येवजणेची सॅच्युरेशन जावपा जाय म्हणटात कितें दिसता तुमकां हातूंतल्यान सॅक्युरेशन म्हणजे प्रत्येक योजना आसा ती चड भरपूर लोकां मेरेन पावपाक जाय म्हणजे ताका खबर ना असो कोणूच उरो जायना बरोबर आनी ताजे ते लाभ घेवं जाय हा मागीर तो लाभ घेतलो न्हू बाबा कितें योजना हा म्हाका तिचो लाभ घेवपाक मेळटा म्हाजे हांव तेजे अटी भितर बसता क्रायटेरिया भितर बसता जाल्यार तो लाभ घेतलो न्हू आनी ती योजना लोकां पर्यंत गेलीच ना जाल्यार कितें जातलें दुसरें कितें आसा प्रमोद बाब तुमी मानतले की प्रत्येक येवजणेक एक आराखडो केल्लो आसता एक बजेट केल्लें आसता तर ह्या एक येवजणेची तरतूद म्हणटा आमी फायनान्शियल बजेटेड आसता 100 करोड आनी जर 20 करोड जाले जाल्यार ती येवजणा तळागाळा मेरेन पावली ना अशी जाली ना म्हण ती येवजण ती सामको ताजो सॅच्युरेशन जावचें म्हण ती 100% ती येवजण पावतली असो हावेस आसा असो दिसना तुमकां सारको म्हणजे आतां येवजणा केल्या हे ती स्वता खातीर करूं ना तर दुसऱ्याचो म्हणजे देश मुखार दवरून केलो आणि देशाचो विकास देश आज फुडें वचपाक जाय देशाचो विकास हो उद्देश दवरून होच मेन हेतू आसा हय आतां आमचे कडेन वेळ खूब कमी आशिल्ल्यान एक मिनटां भितर तुमी एक अर्द मिनीट मिनटां भितर तुमी जेन्ना ही येवजण आमची ही जी पळय यात्रा आसा पळय विंगड विंगड राज्यांतल्यान प्रवास करून 25 जानेवारीक हाजी सांगता जातली 26 जानेवारी पयली आसा तुमी कशें कितें पळयता येवजण्यो ह्यो सॅच्युरेशन पॉयंट बी असो आमकां मोख गाडपाक यशस्वी जातली अश्यो दिसता तुमकां हय ह्या योज आतां जी जागृती हे यात्रेंतल्यान सुरू केला हेजे भितरल्यान निश्चितच कितें तरी फळ हे भायर सरतले फळ हे जेका मेळपाक जाय तेका मेळटले बेनिफीट आसा तेका मेळटली गोंयानूय आमच्या सुरू जाल्या फाटल्या आतां ती प्रत्येक गांवान वयता कोण लाभार्थी कोण आसा ते योजनेचे थंय वयता तेजे कितें हे आसा ते सगळे हे करता तो आपली माहिती घेता आणि ती हे करपाक तशी देशांत सुद्धा प्रत्येक गांवान वता तेंका ते प्रेझेंटेशन दिता तेजे माध्यमांतल्यान कितें करता भरपूर लोकां पर्यंत ही आतां पावता आणि ही काय आतां भायर अशी उरो ना समाज माध्यमांतल्यान सुद्धा हेची प्रसिद्धी जाय आनी ताजो लाभार्थी वाडटले आनी ताजो ते फायदो बेनिफीट घेतले हय निश्चितपणान हे जातले अशें दिसता तुमकां हय हे योजनेचो कांय हे ना की ती वाडत रावतली लाभार्थी चड चड कितें आसा ते हे जावन हे पूर्णत्वाक पावतली फायदो बरें सांगलें प्रमोद बाब आमच्या हे 140 करोड लोक वस्तीन ही येदी व्हडली येवजण्यो करप आनी त्यो अश्यो विकसीत भारत हे माथाळ्या खाला जळी मेळी पावप आनी आमचो निम्माणो नागरीक आसा अंत्योदय माध्यमांतल्यान हें पावयल्लें वता आनी ही हाका जरूर यश संपादन जातलें प्रमोद बाब तुमी हांगा आयले आनी तुमी ह्या विशयाचेर उजवाड घालपाचो भरपूर यत्न केलो आनी तुमकां यशूय मेळ्ळां आसतलें आमचे पळोवप्याकूय जरूर आवडलां आसतलें आनी तांणी ह्यो येवजणेचो लाभ घेवचो अशें आमी तांचे कडेन मागता नमस्कार देव बरें It's another six.